जमलेली आसा एक सीडलिंग डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्राम. आमी आय बिलोंग टू फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, हांव आनी म्हजो कलीग. सो आमी दर वर्साक वन महोत्सव साजरो करतात. वन महोत्सव म्हणल्यार कितें की झाडां लावपाचें एक फेस्टिवल. त्या निमतान आमी जुलय ऑगस्ट हे फूल 2 म्हयने ऑल ओव्हर गोवा प्लांटींग करतात. तशीच आमी आज हांगा सीड डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्रामाक जमलेली आसा. आज जी डिस्ट्रिब्युशन हांगा तुमकां जातले किंवा प्लांट्स जी येतली तेन्ना म्हाका तुमकां रिक्वेस्ट आसा की तुमी सगळ्यांनी ती प्लांट्स जी आसा ती प्लांट करची, घरा व्हरून दवरची न्ही. ओके, आमी सगळ्यांनी आज हांगा प्रॉमिस एक घेवपाक जाय की आज जी प्लांट्स तुमकां हांगा दितली ती तुमी सगळी प्लांट करतली आणि फक्त प्लांट करची ना तर तेजी काळजी घेतली काय ना. झाडां आमकां कित्या खातीर इम्पॉर्टंट आसा? आमकां सगळ्यांक झाडांचे रेलेवन्स खबर आसा. झाडां कार्बन एब्झॉर्ब करता, आमकां प्युअर एअर दिता, उदक दिता, सॉयल इरोजन रेस्ट करता, वादळ वारो हेजे सगळ्याचे कंट्रोल करता. हे सगळें काम कोण करता? झाडां करता. म्हणून झाडां लावपाचें इम्पॉर्टन्स आयचे घडी खूब वाडलेलें आसा. अंदू सगळ्यांनी हीट वेव्स चड एक्सपिरियन्स केल्यो काय ना? आमी क्लायमेट चेंज म्हणटा, पण क्लायमेट चेंज इतली वर्सां आमी फक्त म्हणत आशिल्ली की क्लायमेट चेंज जाता. क्लायमेट चेंज म्हणजे एक्चुअली कितें जाता तें आमकां फाटल्या 2-3 वर्सां पळोवपाक मेळ्ळा. सगळ्यांनी चड गरमी अंदू एक्सपिरियन्स केली काय ना? प्लस पावस, अंदू पावस चड पडलो कमी पडलो? कसो पडलो? कमी आणि अनप्रेडिक्टेबल पडलो. फाटले फावट जून म्हयन्यात जेन्ना आमकां मे म्हयन्याचे 15-16 तारखेक पावस जो स्टार्ट जातालो तो जुनान सुद्दां येयलो ना. आमी ऑलमोस्ट 60% डेफिसीट चल्लेली जुनान, जो आतां ह्या म्हयन्याक मातसो बरो येवपाक लागला. तशेंच आसामाक फ्लड्स येयले काय ना? काल पळय तुमी न्यूजान पळयले आसतली आसामाक फ्लड्स. हे सगळे जे इफेक्ट्स आसात पळय न्ही ते क्लायमेट चेंजाचे आसा. हे सगळ्या खातीर नेचरान आमकां एक बेस्ट सोल्युशन दिल्लें आसा. तें बेस्ट सोल्युशन म्हणल्यार कितें? झाड लावप. तर झाड लावपूच न्ही, झाडा बरोबर लावपा बरोबर तेजी केअर घेवप. कितले पर्यंत केअर घेवप? जो पर्यंत झाड स्टँड जावंक शकता ऑन इट्स ओन आनी झाड स्वताक सस्टेन करपाक शकता तितले पर्यंत आमी तेजी केअर घेवपाक जाय. सो आज आमी सगळीं जमलेली हांगा स्टुडंट्स एक आपल्याक स्वताकच प्रॉमिस दिवया की जी झाडां आमी व्हरतली ती आमी सगळी लायतली आणि तेजी केअर घेतली आणि तेका व्यवस्थित वाडयतली काय ना? सो दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे कित्या खातीर इम्पॉर्टंट आसा की आमचे फ्युचर सस्टेन करपाक, ग्रीन करपाक. आमचो गोवा जसो ग्रीन आसा पयलींच्यान तसोच आमी सदांच ग्रीन दवरपा खातीर हे खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी हो स्टेप आमकां आतांच घेवपाक जाय. आनी फुडें खूब डिफिकल्ट जातलें. उदकाची स्कॅर्सिटी मे बी मोस्ट ऑफ अस हॅव ऑब्जर्व दिस इयर. उदक कमी जायत चल्ला. फुडल्या वर्सा पिवपाचें उदक आनीक बी कमी जातलें जर अंदू पावस कमी पडलो जाल्यार. इरेग्युलर सप्लाय आसा काय ना? आय डोंट नो वेदर यू हॅव फेस्ड इन वास्को. आमी जे जाग्यार फोंडा रावता ते जाग्यार लास्ट इयर दिस इयर वी आर फेसिंग लायक व्हेरी इरेग्युलर उदक आसा. सो हे सगळे जे सोल्युशन एकूच आसा, झाडां लावप आनी ती फक्त लावपूय न्ही, ती जगोवप. तेजे बरोबर दुसऱ्यो थोड्यो गजाली इम्पॉर्टंट आसा ज्यो आमी आमच्या हॅबिट्सान चेंज हाडूंक जाय. ती म्हणल्यार एक वन टायम यूज प्लास्टीक कमी करपाचें, क्लिनलीनेस दवरपाचें आणि तेजे बरोबरच वेस्टेज जी आसा आमची वेस्टेज ती कमी करपाची. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दर वर्साक तुमकां सगळ्यांक झाडां प्रोवायड करता. आमचे ऑल ओव्हर गोवा नर्सरीज आसा थंय आमी फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्यांक डिस्ट्रिब्युशन करतात किंवा प्लांट्स प्रोवायड करतात. जर कोण इंटरेस्टेड आसा, कोणाचो जागो आसा तेंच्यांनी आमकां शुअर अप्रोच करचें आणि झाडां लावपाक आणि हो क्लायमेट हेल्दी दवरपाक, ग्रीन दवरपाक सगळ्यांनी हेल्प करची. हे इतलेच तुमकां निवेदन करता आणि हांव म्हजे 2 शब्द पूर्ण करता. थँक्यू व्हेरी मच. स्कुलाचे सगळ्यो टिचर्स तितल्योच केपेबल आसा, तितल्योच डेडिकेटेडली सिन्सियरली काम करतात आणि ताचे परिणाम आमकां दिसून येता. म्हणजे इवन रिजल्टान दिसता म्हाका बरो रिजल्ट तांचो लागिल्लो आसा. सो खंयच्याच पद्दतीन म्हाका दिसना आमी आमची भुरगीं गव्हर्मेंट स्कुलान कित्याक घालची न्ही ती. पयलींचे गोश्टी 20 वर्सां पयलींचे हांव उलयना, पूण आतां सगळ्या कडेन आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान वेगळ्यो गोश्टी दिवन म्हणजे सगळ्या कडेन म्हणजे आज हें PM श्री गव्हर्मेंट स्कूल हें रिकॉग्नायज स्कूल PM श्रीचे अंडर आसा. सो सगळ्यांक जाता तितल्यो फॅसिलिटीज दिवन म्हाका दिसता जितले प्रायवेट स्कूल दिवंक शकता ताज्याकून बरें म्हाका दिसता गव्हर्मेंट स्कूल हांगा दिवंक शकता. ही अशी ह्या स्कुलाची आमच्या सगळ्या गव्हर्मेंट स्कुलांची आज हें आसा
सो म्हाका खंयच दिसना की कित्याक कमी जाता तें. हांव सगळ्या पेरंट्सांकूय रिक्वेस्ट करता तुमी भुरग्यांक घालचे पयलीं स्कुलाचो आवार पळोवचो, म्हणजे टोटल सरावंडिंग्स पळोवचे, स्कूल पळोवचें, स्कुलान भितर कितें फॅसिलिटीज आसा त्यो पळोवच्यो, सगळें पळोवनूच मागीर तुमी घालचें. म्हणजे इतलें सुंदर ही स्कूल आसा. हांव सगळ्या टिचर्सांक पसून हांव म्हणजे तांचें अभिनंदन करता की जितली डेडिकेटेडली ती हें करतात, भुरग्यांक शिकोवपाचो प्रयत्न करतात आनी बरे रिजल्ट्स हाडटात. दॅट शोज दॅट गव्हर्मेंट स्कूल इज ऑलवेज इक्वल टू खंयचेय प्रायवेट स्कूल. वास्कोचे आणि BJP गोंयचे अध्यक्ष यांचे सुद्दां नेतृत्वा खाली आमी खूब कितें कार्यक्रम घेवपाचे फुडारान. अशेंच तुमचे हातभार आमकां लागतले. युवा मोर्चा टिमीन सुद्दां आमकां खूब पाठिंबो दिलो. सकाळची 7 जावन रातची 12 जावन घेतले फाटले 3-4 दीस आमी कार्य करताय. झाडां हाडपाची फोंडेच्यान वास्को सगळ्या स्कुलांनी दवरपाची हे सगळें आमी मेळून सगळें केलां. सो तेंच्या खातीर सुद्दां तुमचे सगळे युवा मोर्चाचे आनी वास्को मंडळाचे आमच्या आमदारांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. भारत माता की जय. हो बॉल उडोवचो, तितून जी बी आसा ती किल्लतली आणि ते जे झाड जातले आणि तशी आमच्या हेची जी नेचराची जतनाय जातली. नमस्कार, हांव गौरी बिपीन रेड्डो. आयज वर्ल्ड नेचर कन्जर्वेशन डे आसा. ह्या निमतान आमी युवा मोर्चान वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी आमचे वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितले स्कुल्स आसा थंयसर वचून आमच्यांनी हे दिल्ले आसा. आमच्या लागीं आमदार श्री कृष्ण नदी सरकार तेंच्या नेतृत्वा खाली आमी हे सगळे ऑर्गनायज केल्ले आसा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.